नमस्कार. सीड डायरीच्या 35व्या भागात तुमकां सगळ्यांक मन काळजासावन येवकार. इश्टानो, सीड डायरीच्या ह्या उपक्रमात आमकां कितलेशेच नवोदित लेखक मेळ्ळे जे खूबच प्रतिभावान आसात आनी अशे लेखकांक मुखार हाडपाक सीड डायरी सदांच यत्न करतली. तर आज आमी तुमच्या खातीर घेवन आयल्यात बाय अतिशा सुल्लेकर हाणें बरयल्ली कथा बेजिमेंत काजराचो. कोगळाचे सादान, सुकणी पाख्यांचे किलबिल, चिवचिवासण आयकत म्हाका जाग आयली. दोळे चोळीत हांवें जनेला भायर पळयलें. चोय दिकांनी जशी महफील सैमाची रंगलेली. सुकणी पाखे पद गायताले. सैमातलो प्रत्येक जीव गुणगुणटालो. उदेतेच्या सुर्याक येवकार दीत सुरेल सुरात सैम आख्खे मोवाळ किरणांक आंगपांगार खेळयता तो रंगमेळ हांवें दोळेभर पळयलो. हो अप्रुपाचो नजारो पळोवपाक भाग्य लागता अशें म्हाका दिसलें. सैमाच्या मेळात गुल्ल म्हजी नदर रिते रस्त्या कडेन वळ्ळी. सरभोंवतणी मात कोणाचीच जाग मागना. किण्ण वातावरण पळोवन म्हाका याद जाली की आयज जनता कर्फ्यू. सैमाची गिरेस्तकाय अणभवपाक, ती पारखुपाक आमी मनशां कदाचित चुकतात. सैमाचें मोल आमकां जाणवलें ना. हांवपणाचो स्वभाव आमचो. विज्ञानाच्या बळार आमी सैमाक बुड्डून खाफसून खावपाक लागल्यात. सैमाचो हो कोप, सैमातले जिवावळींतलो आमी मुखेल घटक आसा हाचो आमकां विसर पडपाक लागला. कितलीशींच प्रकृतीक आरिश्टां आयलीं तरी आमी तातूंतल्यान देख घेतली ना. कोरोना नांवाचो राकेस चीन देशांतल्या वुहान शारांत जल्मलो आनी आज तो जगभर फाकाल्लो. आयज परिस्थिती इतली गंभीर जाल्या की आमी लॉकडावन स्थितीत पावल्यात. नॉवेल कोरोना महामारी म्हणल्यार कोविड-19 आयज जगभर पातळ्ळा. कमीत कमी विश्वांतल्या 145 देशांनी ताणें आपली हुकूमशाही चलयल्या आनी ताची संख्या वाडतच चल्ल्या. ह्या पिडेक त्रासून कितलेशेच लोकांचो बळी गेला. ह्या पिडेचो अंत करपाचो यत्न भारत तशेंच हेर देशांनी चालू आसा. ही चोंदिल्ली परिस्थिती मेकळी करप गरजेचें आशिल्ल्यान लॉकडावन करून जण एकान घरान रावन कोरोनाक हरोवपाचो निश्चय केला. आमी घरांत रावल्यात खरी, पूण जांचे घरांतले भुरगे पोटा खातीर परदेशांत वावुरतात तांचें मात काळीज तोंडाकडेन पावला. देवाचेर विश्वास दवरून ती हुस्क्यान आपल्यो राती जळयता. देवाकडेन रात दीस मागणी करपी असोच एक घराबो आमच्या शेजाराक आसा. तांच्याच हुस्क्यान हांवें देवाकडेन मागलें, देवा सगळ्यांची तूं रक्षा कर, आमचें कितेंय चुकल्यार तूं माफ कर. अशें म्हणत हांव उठलें, तोंड धुवन न्हालें आनी च्या पिवपाक आमच्या बाल्कनींत येवन बसलें. तितल्यात म्हजी नदर आमची शेजान कायलूचेर पडली. कायलू घरा मुखावयल्या सांत आंतोनीच्या कॉपेला कडेन दिमी मारून रोजार करीत दुखांनी रडटा तें हांवें पळयलें. कितें जालां काय म्हणत ताकतिकेन हांव खुर्सा कडेन आयलें. कायलू रोजार करीसर थंयच उबें रावलें. रोजार करून कायलू दोळे पुशीत सांत आंतोनीचो उमो घेवन म्हजे सरी आयलें. हांवें ताका विचारलें, कायलू कितें जालां, कित्याक तूं रडटा? म्हजीं उतरां तोंडांतले तोंडांत उरलीं. ताणें म्हाका एकूच वेंग मारून तें घोग्यांनी रडलें. ताच्या दुखाचो हुंवार पळोवन हांव सामकें थंड तरी हांवें धीर सोडलो ना. ताका आदार दीत हांवें परत विचारलें. तेन्ना तें सांगपाक लागलें, फॅलिक्स बोटीर शिरकोला आनी कोरोनाचें दुयेंत दिसान दीस वाडत चल्लां. तांची बोट चायनाक घुस्पटोन उरल्या. आमी हिंगा लॉकडावन करून सुशेगाद आसाय, पूण म्हजो जीव फॅलिक्साक लागून वयर सकयल जावपाक लागला. फॅलिक्स हो कायलूचो घरकार.
मरायन इंजिनियर आशिल्ल्यान तो तारवट्याची जीण जगतालो. विदेशी बोटीचेर तो कामाक आसतालो. ह्या खेपे फेब्रेरांत तो गोंयांत पावपाचो आसलो, पूण कांय कारणाक लागून ताची येवपाची तारीख फुडें गेली आनी तो बोटीरूच उरलो. कायलू स्वभावान मायेस्त, शेजाऱ्यांक पाजाऱ्यांक जीव घालपी, नासलेल्यांक पावपी. घरांत तशी सगळीं शेजाऱ्यां ताका मायेन लेखतालीं. सगळ्यांची मनां जिखपाक ताणें यत्न जोडलें आनी फेलिक्साच्या मोगाक मात तें सदांच तळमळ्ळें. सोयरीगतीन तांचें काजार जाल्लें. फेलिक्साक पयलीं व्हंकल आशिल्ली. ताचे व्हंकलेक आनी कोण भेटलो आनी तें फेलिक्साक सोडून गेलें. व्हंकलेचो वियोग ताका सोंसलो ना. बेजेसांवान फेलिक्स भरपूर पिवपाक लागलो. ताच्या माय पाय कडेन ताची ही दशा पळोवंक नज जाली. माय पायन कोणाक सांगून बेगोबेग फेलिक्साची सोयरीगत कायलू कडेन जुळोवन तांकां काजार केली. कायलू गिरेस्त, तशें बरे घराण्यांतलें भुरगें, खूब शिकलेलें, पळोवपाक सुंदर, पूण सामकें सादें आनी सभावांत तर सामकें भांगर. फेलिक्स आपलो भुतकाळ विसरलो ना. ताणें कायलूक सतत अंतर दिलो, तरी त्या पोरान केन्नाच कोणाक कितेंच सांगलें ना. सांत आंतोनाची नोवेनां, सकाळ सांज मिसाक वचप, सायबिणीक भोंवप, देवाकडेन आपल्या सुखी संवसाराची मागणी करप. ताणें धीर तसोच देवावयलो भावार्थ सोडलो ना. फेलिक्स 6 म्हयन्यांनी बोटी वयल्यान येतालो, तसोच परत वतालो. ह्या खेपे मात कायलून फेलिक्सांत मातसो बदल पळयलो. काजराक 6 म्हयने जाले, पूण ह्या फावटी पयलेच खेपे ताका तो जेवणाक भायर घेवन गेलो. हळूहळू ताचे कडेन उलोवपाक, तसोच ताका मोगान लेखपाक लागलो. एका कुडांत रावन लेगीत परक्यावरी वागपी ती. नकळत तांची मनां जुळपाक लागली. कायलूचें मागणें फुकट गेलें ना. देवाचीच ही मिलाग्र म्हणत कायलू देवाक दिनवासपाक फेलिक्साक घेवन इगर्जेत मिसाक वचपाक लागलें. फेलिक्साच्या मोगाचे ओलसाणीत तांच्या मोगाची नवी आखरी किल्लली. हासत खेळत दीस गेले. एक दीस ट्रिंग ट्रिंग करून फोन वाजलो आनी फेलिक्साक बोटीर कामाक जॉयन जावपाची ऑर्डर आयली. फेलिक्साक आतां वयचें पडटलें हें कळटाच कायलू मातशें निरशेलें. ताचें तोंड सामकें बावलें. तो भायर सरचे वेळार कितलोसोच वेळ ताणें फेलिक्साच्या हातांत हात घालून ताच्या खांदार तकली दवरून ताणें दुकां गळयलीं. फेलिक्सान कायलूक वेंगेत घेतलें. ताच्या कपलाक उमो दीत, हांव रोकडोच येतलों. आतां मनांत कसलोच हुस्को दवरनाका. तुका शेगीत फोन करतलो अशें म्हणत ताची दुकां पुसलीं आनी ताका हांसयत बेडरूमांतल्यान भायर घेवन आयलो. भायर येवन माय पायचो निरोप घेवन तो बोटीर वचपाक भायर सरलो. फेलिक्स शेगीत फोनार कायलूची खबर घेतालो. दीस गेले. कायलूचो उमरपिको मोग फोनार पिकत गेलो. कायलूच्या तोंडार मोगाचो चवर झळकपाक लागलो. मुमुरकेंच हांसपी कायलू आतां घोंसार आयिल्ल्या वरी खुलून हांसपाक लागलें. अशेंच दीस मुखार गेले. एक दीस ट्रिंग ट्रिंग फोन वाजलो. घडये फेलिक्साचोच फोन आसत म्हूण कायलून मुरगटत फोन घेतलो. थंयच्यान एका ऑफिसरान ताका सांगलें की फेलिक्साक कोरोनाचें दुयेंत आदळ्ळां. ताका थंयच्या इस्पितळांत उपचार करपाक दवरला. आमी ताचो बरो करून सांबाळ करतले. तुमी हुस्को करूं नाका. कायलून फोनार हें सगळें आयकताच ताका काजाराचो दीस याद जालो. इगर्जेच्यो घाटी, कोयराचें वाद्य कानांत घरघरपाक लागलें. पातकुराक आय डू म्हणटा तो काजराचो बेजिमेंत याद जालो. तें शॉकान खुबळ्ळें. भायले फुरसाक वाती पेटोवन तें मळब फुटयतलें रडलें. इगर्जेत जरी काजराचो बेजिमेंत जालो, पूण खऱ्या अर्थान ताका काजराचो बेजिमेंत जालोच ना म्हण तें दुकानी रडलें. कायलूक हांवें अशें केन्नाच पळयलें ना. कायलू तुवें केन्नाच कोणाचें वायट केलें ना जाल्यार देव तुजें कशें वायट करतलो. धीर धर मातसो. आवर स्वताक. जातलें सगळें सारकें अशें म्हणत हांवें ताची दुकां पुसलीं. पूण जाचें जळटा ताकाच कळटा न्हय.
आयज म्हजो घरकार एका व्हड अरिश्टाक तोंड दीत आसा. देवा दुनिया, चूक जाल्यार बक्षी आमकां. म्हज्या घरकाराक गेलो तसो बोर करून परत हाड. अशें म्हणत कायलो परत दिमी मारून सांत अँतोनीक मागणें करपाक लागलें. देवा, कायलूचें काकूट कर. ताचो भल्लेलो संवसार ताका सुखरुपांत परत कर. अशें म्हणत हांवूय मागणें करीत थंयच उबें रावलें. तर तुम्ही सीट डायरीत आज आयकताले बाय अतिशा सुल्लेकर हाणें बरयल्ली कथा बेजिमेंत काजराचो. तुमकां आयची आमची कथा आवडली जाल्यार मुजरत लायक करात, कॉमेंट करात, शेअर करात आणि आमचो चॅनल सबस्क्राईब करात. तशेंच जर तुमकां दिसता की तुमच्योय कथा सीट डायरीत आस्पावीत जावच्यो जाल्यार 9823593808 ह्या नंबरार व्हॉट्सॲप करा. देव बरें करूं.